हायकोर्टान जे एकाडेमीक इयरा संबंधाचे जे केस आशिल्ली ती डिस्पोज केली. तातूंत अशें जालां की गव्हर्मेंटान ड्राफ्ट नोटिफिकेशन रुल्स नोटिफाय केल्या. ते ड्राफ्ट नोटिफिकेशनान लोकांचे ऑब्जेक्शनां मागून घेतल्या गव्हर्मेंटान आनी ती ऑब्जेक्शनां फायल करपाचो टायम आसा 27 तारीख मेरेन ह्या म्हयन्याच्या. आनी 27 तारखे उपरांत ही ऑब्जेक्शनां जितली आसा तितली कन्सिडर करून फायनल नोटिफिकेशन 27 तारखे उपरांत येतलें आनी जे फायनल नोटिफिकेशन येतलें त्या प्रमाणेच एकाडेमीक इयर सुरू जातलें अशें आमी कोर्टाक सांगलें आनी त्या प्रमाणे ती कोर्टान ही केस डिस्पोज केली. आतां जे ड्राफ्ट नोटिफिकेशन आसा तातूंत कितें म्हणलां की पयली ती 5वी मेरेन हे जे क्लास आसा ह्यो क्लासी हांच्यो क्लासी जुनान सुरू जातल्यो. ताजे फुडल्यो ज्यो क्लासी आसा एक्सेप्ट स्टँडर्ड 11 11वीचे सोडून हांच्यो क्लासी एप्रिलान सुरू जातल्यो, पण तांकां 2 एकाडेमीक इयरा मदीं 1 विकाची गॅप आसतली जावं ब्रेक आसतलो. तशेंच तांकां 1 म्हयन्याचो समर वेकेशन आसतलें. हाजो अर्थ की सगळे जे स्टुडंट आसा आनी सगळ्यो ज्यो क्लासी आसा तांकां 1 म्हयन्याचो समर ब्रेक कंपल्सरी मेळटलो अशें ड्राफ्ट नोटिफिकेशन आसा. तातूंत फायनल नोटिफिकेशन जें आसा तें 27 तारखे उपरांत खंयच्याय टायमाचेर गव्हर्मेंट इश्यू करूं शकता आनी तें इश्यू केल्या उपरांत त्या प्रमाणे एकाडेमीक इयर सुरू जातलें.